इतलो मोठो जमनीचो विशय आसतना लोक कित्याक ओके आतां लोक ओके आसा लोक ओके म्हटल्यार लोक भितारे फाटल्यान लोक कितें म्हणटा लोकांक आयज कितें सगळ्यांक कामाक लायलेले आसा थोडे लोक फाटल्यान तांकां धमक्यो येता तुमकां म्हणजे ट्रान्सफर करतले तुमची कामां काडून उडयतले तेणे स्वताच्या घरांतल्या फॅमिलींतले कामां सस्पेंड केल्ली आमी लोक कशे म्हणून हें जातली आतां आमी हें करता म्हणून सगळेच लोक हे लोकांक म्हणून आपले पोटूय पळोवचें पडटा पयलीं ते आमचे लोक सततल्या ते गरीब वाठारांतले लोक एकटो कोण बाबा कामाक आसतलो तेजो जर फाल्यां जर तेणें आवाज काडलो जाल्यार तांकां हें येता मरे तो जर वाडवय काम करता ताका काणकोण मारता कोणाक म्हापशां मारता कोणाक पणजे मारता आनी आतां तुमी म्हणटा हें तेणें आमच्या पत्रकार भावान विचारलें तेणें वाडपय पणजे कशी केल्या म्हणटा डेवलपमेंट जर तुमकां खरें सांगूंक सोदता की वाडपय पणजे कशी जर दिसता जाल्यार तुमी मुद्दम येवचा हांव स्वता तुमकां घेवन वयता वाडपयचो डेवलपमेंट जाता पयलो म्हणटा तो वाडपयचें नवोदय विद्यालय तेजें आतां 30 वर्सां जालीं तेजी तें व्हडलें तेजें तेणें हें बांदलां थंय तो जागो आपणें हें केलां म्हणून की थंय शिकता तें मॅटर आतां कोर्टान आसा आनी त्या जाग्याचो हरशीं खरो लँड ओनर हांव आनी 30 वर्सां जालीं त्या जाग्याचो आतां कोर्टान आहा आनी तेंच्यांनी जागो असोच ते बाबा लँड ओनराक कोण ना वाली ना कितें ना म्हणून गव्हर्मेंटाक हें केलां आनी आयज आमी 30 वर्सां जालीं भोगता दुसरी गजाल वाडपयची म्युन्सिपाल्टी आहा वाडपयची म्युन्सिपाल्टी इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा काय ना काय विचार काय ती कोर्टान आहा डेमोलिशनाक येयल्ली आसा वाडपयची नवी म्युन्सिपाल्टी बांदल्या पळय ती तोय जागो ताणें खडप केला दादागिरी करून मागीर वाडपयचो मार्केट पयलींचें मार्केट आमचें काय बरें हाडलेलें बाजारांतलें जी शॉपाय बरी आसलेली आनी लोकांक आमच्या बाजारांतल्या लोकांक गिरायकूय बरें जातालें आतां तेणें तें डेवलपमेंट म्हणून दाखयलां डेवलपमेंट आपणें कितें तरी केलां थंय आयज कोण वयर चोडोंक तयार ना इलिगल आहा तें अंडरग्रावंड पार्किंग तितून सगळें उदक भरून स्विमींग पूल जाला म्युन्सिपाल्टी आमची पंपींग करून तें उदक भायर काडटा इतलें बॅन करून दीक जाता मागीर डेवलपमेंट आनी रस्ते फाटल्या दिसांनी अंडरग्रावंड जें हें केल्लें केबलींग करून पडलेलें तें आजून तशेंच तशें वयल्यावर बेश्टें कितें मारता पेंट मारलेल्या भाशेन तें चल्लें 2 दिसांनी आहा तो रस्तो पिड्यार आनी हो डेवलपमेंट वयता जर सगळेच जर डेवलपमेंट तेणें जर हाडला तो जर सब जुडिशियल मॅटर आहा कोर्टान आसा जाल्यार डेवलपमेंट कसलो सगळें मरे कोर्टान आसा वाडपयची म्युन्सिपाल्टी कोर्टान नवोदय विद्यालय कोर्टान आनी कितें आहा तो म्युन्सिपाल्टी बिल्डींग बांदल्या ती सारकी लोकांक जायना हें म्हणजे तुम्ही सांगूंक सोदता की इतले प्रॉब्लेम आसून पासून लोक फकत जॉबाक लागून ताका वोटींग मागता जॉब मरे जॉब आनी दुसरी म्हणजे कितें आहा की तो पळय हें तुमकां 140 प्रूफ म्हणजे कितें आहा हांव प्रुफान उलयतां म्हाका संवय आहा तशी कशें आसा तांकां तेणी भंय कित्याक घातला जाणा तुमी की तुमी जर आपले अगेन्स्ट वोट घाली जाल्यार ही जो रिकॉर्ड आहा तो आपल्या कडेन आसा तुमचो हो जमनी तुमच्यो सगळ्यो सरकारी आहा तुमकां कांयच हालपाक मेळचें ना आनी म्हजें घर स्वस्त स्कीम आहा पळय ते आमचे लोक फॉर्म भरिना ती कारण कित्याक की गोवोरमेंटा कडेन सगळो रिपोर्ट वयतलो आनी गोवोरमेंट आतां म्हाका सांगता इतलीं वर्सां आमचे लोक रावता म्हजें घर आतां एज पर द रूल 400 स्क्वेअर मिटरच ताका जमीन आनी भायली जमीन सोडपाची कितें रूल आनी हें पॉसिबल आतां तो लोकांक कितें विचारता खबर आहा सिनियर राणी कितें विचारतलो तुमकां जमीन कित्याक तुमच्या नांवार ना हांव विचारतां ही जर जमीन लोकांच्या नांवार ना जाल्यार विश्वजीत राणेच्या नांवार कारापूरची जमीन कित्याक कशी जाली केरीची जमीन तेच्या नांवार कशी जाली आमच्या 70कारांची जमीन आनी हेच्या नांवार कशी जाता तो रूल ताका कित्याक ना ती क्रायटेरिया ताका कित्याक ना तर तो हो लोकांक मिसलीड करता आनी तुका आनी एक पॉयंट सांगपाक हो डबल स्टँडर्ड मनीस तुका सांगता हो वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या वाटेन लोकांक सांगता कितें गांवांनी वचून डायरेक्टली सांगता फॉरेस्टाचेर मरे कोणी आयले गार्ड तांकां मरे मारा आनी म्हाजे कडेन या धाडून घाला तांकां म्हणून आनी होच मनीस सांगता कितें होच मनीस राजू देसायाक बसयता प्रोक्लेमेशन ऑफ हें 18A करून वायल्ड लायफ करपाक होच मनीस वायल्ड लायफ करपा खातीर सगळ्या फॉरेस्टाची मिटिंगी घेता आनी होच मनीस एका मनशाक काडटा आनी पिटिशन घालता अगेन्स्ट वायल्ड लायफाच्या शॉप करपाचें हो सांगता तुमकां गोंयाच्या हिस्ट्रीन असो डबल स्टँडर्ड मनीस सिनियर राणे कसोय जा सिनियर राणे स्टँडर्ड दवरला तुमी म्हणटा पळय विश्वजीत राणे हांव विचारतां विश्वजीत प्रताप सिंग राणे ह्या नांवाकच वेटेज आहा प्रताप सिंग काडल्या उपरांत इक्वल टू 0 हांव म्हणटा
कितें आहा तेका हाडून डायरेक्ट प्लांट केला. ही इज अ प्लांटेड. तेणी ग्रासरूट लेवलासून काम करून दाखोवपाचें. फक्त कितें आहा, आयज तुमकां आतां म्हाज्या घरांतले आयज भावाचे चले 4 जाणांक आयज काडून उडयल्या. खंयच्या बेचचेर? ताका शोकॉज नोटीस ना. एकटो FDAचो इन्स्पेक्टर म्हणून फक्त ताका कारापुरा हें केलें. कारापुरा तेणी आमची जमीन ग्रॅब केली आनी तेज्या खातीर आमी कोर्टान केस घातली. ह्या खातीर तेणी 4 भुरगे आमचे काडून उडयले. इनफ इज इनफाची आमी मिटींग घेतली. ते गोल्स फायर्स ह्या ह्यो केरी सकाळीं सांजची मिटींग घेतल्या आनी सकाळीं तेजे शटर काडून उडयले. कितें दहशत. म्हाका सांगात तुमी, एक गरीब भुरगो रवी नायकाच्या चल्याची गाडी चलयता म्हणून त्या भुरग्याचें सायडीचें दुकान काडून तूं उडयता. म्हणजे खंयची लेवल तुजी. तुका पॉलिटिशियन तो एनिमी आसा पळय, म्हणजे ओपोनंट आहा न्हू, ताका एनिमी टायप ट्रीट करता. ही इज ट्रिटींग तो हांव धरना. ही इज नॉट ए पॉलिटिशियन. पॉलिटिशियन खरो आसता पळय तेणी ट्रीट करपाक जाय, ऑपोजिशन आसपाक जाय आपणाक. पूण ही ट्रीट हिम एज ए एनिमी. आनी तुमकां कळटलें आयज जर सगळ्यांक जर हेडेक जाला, 70 गोंय जे रस्त्यार आहा ताका मेन कल्प्रीट जर कोण तर विश्वजीत राणे. पळया तुमी 39A कारापुराचो प्रॉब्लेम. वचत थंय तो मनीस आहा.